नमस्कार. नव्या वर्सान आमी भितर सरलेलीच आसात. आयज आमी तुमचे खातीर मन कोंकणीच्या नांवान घेवन आयल्यान कांय लोकगितां. धालो जावं, मांडो, दुलपद, खंयचेय लोकगीत आमी आयज लोकांक गावंक लायतलीं आनी तें तुमच्या म्हऱ्यांत हाडटलीं. चला तर ह्या नव्या वर्साची सुरवात ह्या लोकगिता वरवीं करुया. हांव मेगन डिसुजा तुमचे होस्ट जावन तुमचे बरोबर आसतलेंच. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative. नव्या वर्साच्या निमतान आमची गोंयची संस्कृती, गोंयची लोकगितां घेवन आमी फुडें वचपाक सोदतात. सो तुमकां जर खंयची फुगडी, मांडो, धालो, होवयो कितेंय खबर आसा जाल्यार दोन वळी जर तुमी आमकां गावन दाखयशात. हांव एक फुगडीची दोनूच लायनी म्हणून दाखयता. हय, शुअर. तुमचें नांव टिचर? कांचन मयेकर, पणजी, आनी शिकयता कोनफारीवाडा, Candolim. Nice meeting you teacher. Okay, तुमचे दोन वळी. गणपती देवा करीन तुजी सेवा, नवस वाहीन रे देवा, नवस वाहीन रे. पाच फळांनी पाच फुलांनी दुर्वा वाहीन रे देवा, दुर्वा वाहीन रे. गणपती देवा करीन तुजी सेवा, नवस वाहीन रे देवा, नवस वाहीन रे. पाच फळांनी पाच फुलांनी दुर्वा वाहीन रे देवा, दुर्वा वाहीन रे. माथ्यांतली फुलां दे जन्मभर, आनी काही मागिना रे देवा, आनी काही मागिना रे. गणपती देवा करीन तुजी सेवा, नवस वाहीन रे देवा, नवस वाहीन रे. कपाळाचा कुंकू दे जन्मभर, आनी काही मागिना रे देवा, आनी काही मागिना रे. गणपती देवा करीन तुजी सेवा, नवस वाहीन रे देवा, नवस वाहीन रे. कपाळाचा कुंकू दे जन्मभर, आनी काही मागिना रे देवा, आनी काही मागिना रे. बेस्ट टिचर, बेस्ट बेस्ट. तुमी फुगडी केन्ना म्हणटात? Thank you. आमी गणपतीक म्हणटा, आनी जेन्ना आमच्या स्कुलान प्रोग्राम आसता न्ही सरस्वती पुजन, तेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयतात. देवानी देव थोर सत्यनारायण, देव थोर सत्यनारायण, देव थोर. तेंच्यांनी पुजेसाठी दुर्वा आणिल्या, पुजेसाठी दुर्वा आणिल्या हजार बर. हांव सायबा पलतडी वयता, रामुल्या लग्नाक वयता, म्हाका सायबा वाट दाखय, म्हाका सायबा वाट कळना. हांव सायबा पलतडी वयता, रामुल्या लग्नाक वयता, म्हाका सायबा वाट दाखय, म्हाका सायबा वाट कळना. दामुल्या माटवान कलवतांचो मेळ, दामुल्या माटवान कलवतांचो मेळ. गे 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 रे गे गा सायबा, म्हाका नाका गो, म्हाका नाका गो. गे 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 रे गे गा सायबा, म्हाका नाका गो, म्हाका नाका गो. Thank you. हुंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, हुंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ मांडी नाका, त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ मांडी नाका. हुंदीर मामा आयलो आनी खाटी पोना लिपलो, हुंदीर मामा आयलो आनी खाटी पोना लिपलो, त्या माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान खायलो, त्या माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान खायलो. या या मया या, या या मया या, या या मया या, या या मया या. ओ मांडो गोंयचो कोरो नाचोंक कितलो बरो, मांडो गोंयचो कोरो नाचोंक कितलो बरो. उरबाटारो वाजल्यारूच पुरो, उरबाटारो वाजल्यारूच पुरो. सगली रात न्हीद ना मात, सगली रात न्हीद ना मात. सान्नां वडे करूंक उकडूंक दवरलां भात, सान्नां वडे करूंक उकडूंक दवरलां भात. रातच्या रानांत आमचे रोटात कोले, दिसाचे गांवांत पिवण्यो घालतात चोले. रातच्या रानांत आमचे रोटात कोले, दिसाचे रान पिवणी घालतात चोले. फेस्ता दी फेरयामीस हॅपी फीश म्हणून चेडे चेडवां दिता कीस. फेस्ता दीस फेरयामीस हॅपी फीश म्हूण चेडे चेडवां दिता कीस. देव बरें करूं तुमकां. तुमचीं नांवां? आरती गावडे, जेफ कोस्ता, शीतल गुरव. आनी तुमी तिगांयनी खूब बरे तरेन आमचो मांडो गायलो. देव बरें करूं तुमकां. आनी do watch us on My Goa network मन कोंकणी. Thank you. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative. मन कोंकणीच्या दुसऱ्या भागांत तुमकां येवकार. तुमी पळयतात कोंकणी साहित्याची वळख. आयज आमी व्यक्तिचित्रणां ह्या साहित्य प्रकाराचेर भर घालतले. एका खाशेल्या व्यक्तीक केंद्रस्थानार दवरून ताचो हावभाव, स्वभाव, वागणूक चित्रीत करपा खातीर ताचेर आदारून बरयिल्ल्या लेखाक व्यक्तिचित्रण म्हणटात. इंग्लिशींत ताका आमी कॅरेक्टर स्कॅच म्हणटात. व्यक्तिचित्रणां ही पुरायपणान वास्तवदर्शी आसूं येतात, जंय एखाद्या व्यक्तीची जशाक तशी वर्णनां केल्लीं मेळटात, वा ती अर्द वास्तव आनी अर्द कल्पीत आसूं येता, जंय नेमिल्ल्या व्यक्तीचें दर्शन घडोवपा खातीर वास्तविकतायेचो आदार लेखक घेताच, पूण तेच बरोबर आपल्या कल्पना विलासाचो वापर करून तो आपले लेख बरयता. कोंकणींतल्या अशा कांय व्यक्तिचित्रणांची निवड करून तांचो उल्लेख आयच्या भागांत आमी करतली. आयज वेंचून काडिल्लो पयलो व्यक्तिचित्रणाचो झेलो म्हणल्यार भुंयचाफी. शिला कोळंबकार हांचो भुंयचाफी हो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो 1994 ह्या वर्सा जाग प्रकाशना वतीन उजवाडा आयिल्लो. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळिल्लें हें एकमेव व्यक्तिचित्रणाचें पुस्तक थारता. ह्या पुस्तकांत एकूण 18 व्यक्तिचित्रणांचो आस्पाव जाला. हातूंतलें मुळे हें व्यक्तिचित्रण वास्तवदर्शी जाल्यार हेर 17 व्यक्तिचित्रणां अर्धवास्तव आनी अर्धकल्पीत थारतात. आयज वेंचून काडिल्लो दुसरो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो म्हणल्यार दोंगरावेली मनशां. रिसर्च इन्स्टिट्यूट हे संस्थेन 1994 ह्या वर्सा डॉक्टर फडके हांचो दोंगरावेली मनशां हो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो उजवाडायिल्लो. ह्या झेल्यांत 20 मोंती दोंगरावेल्या बिगर गोमंतकीय व्यक्तींची वर्णनां केल्लीं आसात. ही व्यक्तिचित्रणां पुरायपणान वास्तवदर्शी आशिल्ल्याचें जाणवता. आयज वेंचून काडिल्लो तिसरो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो मेरेवेलो गांवकार. 1989 ह्या वर्सा राजहंस वितरणान लक्ष्मीनारायण पारज हांचो मेरेवेलो गांवकार हो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो उजवाडायिल्लो. 10 व्यक्तिचित्रणां ह्या झेल्यांत गुंथिल्लीं आसात. विनोदी शैलीन बरयिल्ल्या ह्या झेल्यांत 2 वास्तवदर्शी जाल्यार 8 अर्धवास्तव अर्धकल्पीत व्यक्तिचित्रणां मेळटात. वेंचून काडिल्लो चवथो व्यक्तिचित्रणाचो झेलो हाडा मासाची देवळां. सर्गेस्त संजीव वेरेकार हांचो हाडा मासाची देवळां हो व्यक्तिचित्रणांचो झेलो 2014 ह्या वर्सा नवश्री क्रिएशन्स वतीन उजवाडा आयिल्लो. ह्या झेल्यांत 11 वास्तवदर्शी व्यक्तिरेखांचो आस्पाव जाला. ह्या व्यक्तिरेखां मदीं गोंयच्या आदल्या मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांचेर बरयिल्लें व्यक्तिचित्रण लेगीत आस्पावता. वेंचून काडिल्लो पांचवो व्यक्तिचित्रणाचो झेलो म्हजी माती म्हजी मनशां. डॉक्टर जयंती नायक हांचो म्हजी माती म्हजी मनशां हो व्यक्तिचित्रणांचो घोंस राजाई प्रकाशनान 2015 ह्या वर्सा उजवाडा हाडलो. एकूण 23 व्यक्तिचित्रणां ह्या झेल्यांत आस्पावतात. 3 वास्तवदर्शी जाल्यार 10 अर्धवास्तव अर्धकल्पीत व्यक्तिचित्रणां ह्या झेल्यांत आस्पावतात. अशीच जायतीं व्यक्तिचित्रणां कोंकणी साहित्यांत आसात. तुम्ही वाचिल्ली व्यक्तिचित्रणां तुमी आमच्या कमेंट बॉक्सान घालूं येता. मेळुया मन कोंकणीच्या फुडल्या एपिसोडान आनी तो मेरेन कोंकणी शिकोया, स्वता गिरेस्त करुया आनी सदांच दवरुया मन कोंकणी.